नमस्कार येवकार. भारताच्या संविधाना अंतर्गत कायदे कानून सर्वोच्च अशें संबोधले वता. प्रत्येक गजालीक एक अमूक कायदो लागू आसा. समोर दिसण्याक येता हे जावन आसा गोंयच्या BJP कार्यालया भायर उबे होर्डिंग्स. आतां होर्डिंग्स म्हळ्यार कायद्यानुसार रस्त्या पासून अंतराचें बंधन हें चड म्हत्वाचें. ताच्या उपरांत ताची उंची तशेंच बांदकामाचें सेफ्टी ऑडिट खूब गरजेचें. 4-5 दिसां पयलीं दाबोळे हांगासर एका होर्डिंगाचो भाग रस्त्यार पडलो. सुदैवान एक दुचाकी चालक हेल्मेटाच्या सुरक्षे खातीर वाटावलो, नाजाल्यार ताचो वेळ सोंपिल्लो अशेंच लोक सांगतात. बऱ्याच वेळार कागदोपत्री सगळीं परमिशनां परवाने मेळिल्ले आसता, पूण ग्रावंड रियलिटी कितें तरी दुसरीच मुखार येता. तेन्ना सरकार कायद्याक धरून आपलो कारभार चलयता की आपले इच्छेनुसार मनमानीचो धडाको लायता हें समोरचें दृश्य पळयल्या उपरांत जनतेन तशेंच ह्या कामाक NOC प्रदान करतल्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी अवश्य थारावचें. सुरेख आनी इतक्या पक्क्या परिपूर्ण अशा नामणेच्या कारभारी पक्षाच्या कार्यालयाक खऱ्यांनीच अशा होर्डिंग्साची गरज आसा काय? येणारो काळ बरोच कठीण आसा अशें जाणकार सुशिक्षीत लोक उलयतात. तुमी पळयत रावात. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.